मातोश्री कडेन हो कितें जालें पयरचे राती कालचे सकाळी म्हळ्यार पयरची रातीक लगभग 11:30-12 अशी एक इनोवा कर्नाटकाच्यान महाराष्ट्रा वताली आनी ती हांगा पावले नंतर एक गोरवांचो पंगड येवटच्यान येयलो आनी ती ताच्यान अवॉयड करूंक जालें ना. त्यावेळेर ते मोकून ताका इनोवा डॅमेज जाला. अजून तरी पार्ट तुमकां पडलो दिस पडला हांगासर आनी ताजी इनोवा इतली डॅमेज जाला की ताका भरपूर लुकसाण जाला. जाल्यार सकाळ फुडें इन गोवाचेर हो रिपोर्टान न्यूज हायलायट केलो. न्यूज हायलायट केले नंतर ताणें एक ही लायट हाडून घाला पळय लायट. ही लायट पयसल्यान पळयलो ते बोर्डा ऑब्स्ट्रक्शन जाता. पयसल्यान दिसपडटा लागीं येयल्या लायट दिसपडटा. ह्या लायटीचेर गोरवां अडवतलीं. गोरवां अडोवपा ना जाल्यार कितें करपा जाय तुमी खास करून हायवेन हांगासर रेलिंग घालपा जाय. रेलिंग घालून हो ब्लॉक करपा जाय ताकी गोरवां सायडीच्यान वचूं. उदाहरणाक तुमी कारवार वचून पळया. सदाशीव कडच्यान कारवार पळय त्यो हायवे केलो आसा दोनी बाजून पळय कशें रेलिंग घाला तशें करून रेलिंग घालपा जाय आनी लोकांची अशें करून लुकसाण जावपाचें तें साल्वार जातलें. नाजाल्यार अशेंच तरेन गोरवां रस्त्यार येतलीं आनी लोकांक त्रास जातले. सो हे त्रास तुमी काबार करपा लागून कितें तरी उपाय घेया आनी हांगासर रेलिंग घाला. काणकोण तालुक्याच्या कोळसर गालजीबाग हांगा पयर अकस्मात गोरवां सायड रोडाच्यान हायवेचेर आयली आनी त्या टायमार ताका एक गाडी मारून गाडी मोठ्या प्रमाणात डॅमेज जाली पूण मनशांनी नाशिल्ली. तेन्ना पब्लिकेन डिमांड केल्लो की रस्त्या सायडीच्यान जे आसा ते रेलिंग लावचें आनी गोरवां अकस्मात रस्त्यार येतात ती खंय तरी स्टॉप करचें. कारण वारंवार हांगा एक्सिडेंट लोकांचो नाहक बळी वता किंवा गाडयो काबार जातात म्हणून. पूण हांगा प्रॉब्लम आसा कसो की हांगा कितलींशींच वर्सां जालीं लायट जी स्ट्रीट लायट आसा ती पेटल्यार पेट्टा नाल्यार पेटना आनी 3 खांब्यां वयली लायट जी आसा ती अजिबात पेटना. तातूंत भितर एक खांब्याक एक पाटी गाडी मारिल्ली आनी ती गाडी मारून खांब्याचे 2 कुडके जाल्ले. पूण आयज वर्स का 1.5 वर्स सुमार जाली ती गाडी मारल्यार. पूण आयज म्हणल्यार तो खांबो नवीन हाडून घालना. त्या गाडी मारिल्ली ताणें 25 का 30 हजार भरल्या म्हण आयकलां. जेन्ना एक्सिडेंट जालो तेन्ना इन गोवाचेर न्यूज आयलो तेन्ना ऑथॉरिटी खंय तरी जाग घाली आनी ऑरेंज लायट हाडून बसयल्या. पूण ही ऑरेंज लायट बसयली तेन्ना मुखाल्यान बोर्ड आशिल्ल्या कारणान मुखाल्यान ती दिसना लागीं पावल्यान दिसता आनी ती दिसतली कोणाक की गाडयेची ड्रायव्हर गाडी चलता त्या गाडयेक दिसतली. पूण जी गोरवां येतात त्या गोरवांक ऑरेंज लायट लायट नाल्यार रेड लायट तांकां फरक पडना तांकां तें कांय कळना. म्हणटरी जो वेळ पर्यंत रेलिंग लायना सायडीक रस्त्याच्या तो पर्यंत हो अपघात जावपाचे कमी जावपाचे ना आनी गोरवां रस्त्यार येवपाची कमी जावपाची ना. ताका लागून गांवचे लोक मागताले की जातले बेगीन हांगा रेलिंग लावचें. पूण फक्त लोकांच्या दोळ्यांक उदक लावपाक ही ऑरेंज लायट हांगा लायल्या ती बी सोलार लायट ती आनी ती मॅक्सिमम म्हयन्याच्या वयर येना. 1 म्हयने भितर ते पालवता आनी जेन्ना ती पालवता तेन्ना ताची चवकशी कोण करना. हे कोण सप्लाय करता आनी कोणाली तकली म्हूण कळना. पूण जातले बेगीन रस्त्याच्या रेलिंग लावचें असो लोकांनी डिमांड केला. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार काणकोण.